माय यूट्यूब फॅमिली, कशी आहे तुम सगळी? आहाय न्हू बरी? आनी आमी आहाय बरी म्हणल्यार गेलते म्हयन्या मातशें बंद जाली आनी कितें जालें तें हांव तुमकां मागीर सांगतलें. सद्या आतां हांव उठला आनी ब्रेकफास्ट करपाक वयता. सो ब्रेकफास्ट म्हणल्यार आयज ब्रेकफास्टाक चपाती आनी एक भुर्जी न्हू रे, ब्रेड न्हू. सो आनी हेचे स्कायलन आनी बॉल्स्टर आहाय. सो क्रिसमस हॉलिडे पडलो न्हू, सो हेचे उठोन तेंगे म्हणटा स्कूल आहा तेतून उठोवंक जायना तेंकडे, हॉलिडे आहा तेतून उठटाय ते बेगीन. आनी स्कायलन दाखयता तुमकां. चय उपरा रे, उपरा मरे, कितें म्हणटाय रे? ऑडियन म्हण तेंकां आयको येना. हॅलो माय यूट्यूब फॅमिली म्हणटाय न्हू रे, कशी आहे तुमी? ते व्हरपी नाही. बरी हांव बरो जालो, हांव बरो नासलो. आनी चय सांज केस कातरपा जाय तेंगे. आयज केस कातरपाक घेवन वयता तेंकां दोगांयले. सो स्कायलनागे गोंय कातून हाडलो न्हू, सो तेजे उपरांत हांवें कातरून आहलोले. सो दोगांयको आयज केस कातरपा वचपा जाय. हॉस्टेलाले जालो हाय व्हडले. आनी चय Hi my YouTube family, how you all doing? I hope you all doing good and I'm also doing good. Too big. अरे सो आनी आमी क्रिसमस डेकोरेशन बीन केलें सगलें. सो कांय व्हिडिओ बीन कांय करूं मेळो ना. सो मातशें गडबड जालें सगलें. आनी काल हांवें तो व्हिडिओ घायलो चोय, तो गेल्या त्या म्हयन्याच्या नोव्हेंबराच्या 18 तारखेर केलोलो. तो 2 केलो आहलोले, तेजे उपरांत मागीर कांय करूंक ना. सो कित्याक केलें ना तें बीन हांव तुमकां मागीर सांगतलें. सर आमगेली जाली ब्रेकफास्टा रेडी करून जालें, भुर्जी आनी चपात्यो. सो भुर्जी करपाक वॉल्टर उठलो, सो तेणें केली आनी हेचे ते च्या पिताय. Good morning, friends. कशें आहाय सगळीं? सजमतां सगळीं बरीं आहाय मग? च्या पिताय. ओके, कामाक वचपाक मातशें वगत जाता, सो बेगीन पिता. मागीर सांजे मेळटा तुमकां. सो हांव एन्जॉय करता तेंचे बराबर. ते मागीर वॉल्टराले मातशें पॅक करपा जाय टिफीन. सो मागीर मेळटा तुमकां. सो वॉल्टर गेलो कामाक आनी आनी मातशें वक्तान आमी बीन भायर सरतलीं वचपाक केस कातरपाक. सो आयज मातशें वेदर चड आहा दिसता म्हाका, थंडाय. सो खबर ना, पूण दिसता म्हाका थोडाय चड आहा इश म्हूण. सो हांवें बाथरूम गेलो, म्हाका थंडाय हात म्हूण. ओके, सो आमी बीन भायर सरताय. बेगीन गेल्यार बेगीन येतलीं. सो हेंगे केस कातरपा जाय आनी म्हाका मातशें थोडें ग्रीनफर्ड थिंग लिडल आहा न्हू, थिंग वचपा जाय, फूल घेवपा जाय. सो फूल घेवन येतलें आनी आमी चोय भायर सरलीं वचपाक. सो भायल्यान बरी थंडाय आहा आयज. सो जायना तरी पसून कितें करपाचें, वचपा जायेंच. चाय हाड मरे. सो लेटर आहलोलीं थोडीशीं, ती उडोवपा जाय म्हूण सांगलोलें. हिंगेन यो म्हणजे पोस्टां घालपा जाय आहलोलीं, ती हाड म्हणलोलीं. भायर सरता उगडास ना. सो बसी टायम बीन चोयलें ना, कित्याक ग्रीनफर्ड वयताय न्हू. सो थिंग खंयच्या बसीचेर दर्यान या म्हणलो ताका. सो 120 आनी हांव पावलीं ग्रीनफर्ड. सो हांव थिंग गेलोलें केस मारपाक. थिंग सद्या लूट आहा. लूट म्हणजे आनी 2 जाण आहाय. सो तें म्हणलें हांवें म्हणलें मातशें लिडलां वचोन या, लिडलां फुलां घेवन येवपाचीं. सो आनी लिडलां जालें घेयलें आमी हेचें फुलां. आनी न्हू लिडलां ना म्हाका एक सबस्क्रायबर मेळ्ळें. सो तें ग्रीनफर्ड तर लिडलां येयलें जाल्यार तें मेळटा म्हाका. सो लास्ट टायम आनी एक फावटी बीन मेळ्ळोलें. सो तें घेता खबर. वॉल्टर आली, थँक्यू तुका, तुवें आमगे खबर बीन घेयली म्हूण. ओके, सो आतां वयता केस कातरपाक. सो बरें दिसता अशें करून कोणूय मेळ म्हणटरी आनी केन्ना खबर बीन घेताय म्हणटरी बरें दिसता. साफ कोत्ताय बीन म्हूण आनी व्हिडिओ बीन चोयताय बीन म्हूण. ओके, हेचो तुमी मोग दियाय आमकां. ओके, चल वयता. सांबाळ, वारो मारपा लागलें आतां.
आनी हांव स्कायलान हिंग केस कट करपाक बसलो आनी तो केस कट करता तेका बरो एंटरटेन करतालो. सो ओके हा मरे म्हूण अशें कोन्न आनी सायडीन वॉल्स्टर केस कट करतालो हो चोय दिसती पडटा हारशा. सो तेगे सिंपल कट मारलो आनी हेगे मशरूम कट मारलो आनी तो तेका बरो चेराप कोरी स्कायलनाक. You ready? You see? It's rumble. Normal. You're all done. आनी तेणें केस कातता तेणें सांगलोलें तूं तर बरो कोन्न केस कट करून दिल जाल्यार तुका आपूण लॉलिपॉप दितो म्हूण. सो तेका विचारीतो कितली लॉलिपॉप जाय काय म्हूण. स्कायलनान मागीर 2 लॉलिपॉप म्हूण सांगलें. सो 2 लॉलिपॉप एक वॉल्स्टरा आनी एक आपण्या म्हूण. आनी आमी येयली केस कातून बीन जालें. स्कायलनान केस कातता तेदोना रोडना बीन कांय ना बरो भशेन बसून केस कट केले तेणें. कित्याक एवरी टायम हांव जेन्ना वॉल्स्टरा घेवन वयता न्हू तेदोन तो चोयतालो आनी म्हणटालो कॅन आय कट माय हेअर गाय म्हूण. आनी हो चोय वॉल्स्टरा गे लूक दाखयता तुका पयलीं हांव. चोय तेका हांव ऑलवेज सिंपल मारता अशें आयज विदावट लायन मारला तेका. सो बेश्टे कट केले स्कायलना. Is the best, I would say. चोय स्कायलना गे लूक चोय. Mushroom. सो चोय You सायड वे करून दाखय मरे तुगेले. सो केस कट करून येयला तेगेले. चोय तेगे लूक. चोय तेगे लूक. कमेंट करून सांगाय केस दिसतो. And say whose is better, mine or Skylar's. सो कोण बरें दिसता सांगाय खंय. आनी चोय सगळें डेकोरेशन केलें तें. सो डेकोरेशन म्हणल्यार हांव हिंग सद्या मातशें तेशें आंगार उदक घालता कित्याक केस कातलो आहाय न्हू. सो तांकां मातशें न्हावयता आनी तुमकां हांव दाखयता. सो मेजा टेबल चेंज केलें तें आनी डेकोरेशन केलें तें लायट बीन पेटयन. ओके सो तांकां मातशें तेशें आंगाचें उदक घालता. आंगार म्हणल्यार माथ्या वयल्यान सो आनी ते न्हावले बीन आनी तांकां चाव बीन करून दिलें. सो ते हाताय डोनट हाडलोले तेंकां तर हायलो आपणालो. आनी स्कायलनान आपणागे हायलो पयलींच आनी आतां लॉलिपॉप ओपन करून दी म्हूण रावता. सो बेगीन च्या बीन पिलतो. च्या म्हणजे डोनट हायला च्या पिवचो आहा. आनी चोय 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 Show you all the कोण दिल रे तुका तें लॉलिपॉप. when I was going to have haircut, Baba and me. Then and they give me lollipop. चोय चोय ताका सारको चॉकलेट म्हळ्यार साम पिस जाताय ते दोगांय. चोय वो आनी ओके कोत्ता ओपन कोत्ता राव मातशें राव. हांव मातशें उलयता मरे. After video, okay? ओके सो सॉल्व जालें. आतां मागीर वॉल्टराक कितें करपाक जाय. तो कामासान येयलो म्हणटरी मागीर तें खावपाक कितें कोत्ता. आनी तुमकां हांव पयलें सांगचें न्हू पयलें मगे डेकोरेशन दाखयता. सो डेकोरेशन केलें तें असो डेकोरेशन. सो डेकोरेशन कोत्ता तेन्ना कांय व्हिडियो बीन कांय काडून नासलोलो. सो हेचो म्हगेलें डेकोरेशन आनी हेचो गोटो. हो गोटो हांवें पयलो बेस्तो केलोलो वॉल्टरान मागीर मुडा येयले तेदोना तेणें केलो चोय. He upgraded it. हय सो तेणें मागीर मॉडिफाय केलो. He make also सो तेणें मागीर मॉडिफाय केलो तो चोय. केला बांय केला. हे रूख वॉल्स्टरागे हेडांतले हातोर आनी हे हातोर तो कामाक वोसोन घेवन येयला. चोय खुंयसान घेवन येयला तो खबर ना म्हाका. आतां मातशें आल्लो आहा तो सारको करूंक जाय म्हाका कित्याक तेणें तें सोल बसयता ते दोना हें केल्लें. आनी चोय ह्या पाटी हांवें एक चेंज केलाय. हांगा ते पिक लायटी घालताल्यो फकत हें कोरी हांव रावंड असो सर्कल. ह्या पाटी अशें करून स्ट्रींग अशें लांबयला हांवें आनी BNMसान हाडलो हेचो लायट्यो. ह्या पाटी तेणें आखो क्रिसमस ट्री बीन तेणें न्हेसयला. आनी हेचो म्हगेलें सायबिणी टेबल न्हेसयलें तें तुमकां सांगलो ना हांवें शिनाचेर ऑर्डर घालपा जाय आसलो म्हणून. सो हांवें ऑर्डर घायल्ली हेचो आर्क तो आनी हेचो टेबल. आनी हांवें गार्लंट केला हांवें फ्रेश फ्लावरां न्हू ती. हांवें शिनाचेर ऑर्डर घायलोले रोजीस आनी सो तेज केला हांवें.
सो लायट पेटोवन दाखयता तुमकां ओके सॉरी लायट पालोवन दाखयता तुमकां केस दिसतें हेजे बरे लायट पेटोवंक नाय गोट्याचे मूव रे ओके हचे लायट पेटोवन आनी हचे टेबल सायबिणीचे सो सगळी कॅश दिसता सांगाय म्हाका ओके And which one is the best again? आनी हेचो डेकोरेशन म्हणजे आमगे लास्ट टायम हांवें केलो तेंच चड व्हडलें कांय करना कार्ड वॉचरा इस्कला दिताय ते पास कोत्ताय ती तेंगे कार्डां सो ती आनी हो आमगेलो सेंटर पीस बॉल सो ते फूल बीन हाडलो ती हांवें सगळीं गायलीं सायबिणी बरे गायलीं आनी वाजांक घालतलें थोडो बाजार आहलो तोय बीन हांवें जाग्यार दवरलो सगळें म्हणटा आज जालें आनी आतां बसून आहा आनी तुमकां सांगता कितें जालें तें कित्याक आमगे हितू दीस म्हणल्यार व्लॉग येयलो नाहलो तें कितें जालें तें सो बाब ना बोन्ना आहलोलो म्हणजे ताका थंडी जालो आहली आनी कांय नाहलें ओके आहलो तो सो मातशें ताका अशें करून होकली मारताली पूण तितली मारनाहलोली ताका तो इनेलर आहलो न्हू तेगेलो सो ताका मातशें अशें करून कितें प्रॉब्लम जालो जाल्यार हांव ताका तो इनेलर मारतालें सो म्हणटू ओके आहलो अकस्मात मागीर तेगेली होकली स्टार्ट जाली होकली म्हणल्यार दिसान मारनाहलोली जेन्ना तो न्हिदोंक वयतालो तेदोना ती होकली मारताली सारकी न्हीद पडनाहलो जे तेशें करून म्हाका केश करून मारताली तेशें करून मारताली ताका सो हांव ताका रातीन विक्स काडटालें तेल काडलें सगळें कोत्तालें बट तेगेली ती होकली बजय नाहली सकाळीं उठोन हांव ताका मागीर अशें करून तो दाटोपाना रोस काडून दिल्लो मागीर प्लस वॉल्टान ताका कांद्या सिरप करून दिलें अशें करून वखद केलें आमी ताका अशें करून केलें ना म्हूण कांय ना सो एक दिसा अशें करून क्रिसमसा शॉपिंग कोन्न आमी हें कोन्न येयलें म्हणटरी तेगेलें ती चड जाली जे दीस आमी भायर सावन येयले तेन्ना सो आनी एकूय विडियो केलोलो तेदोन तो ताका होकली मारताली बट तितली मारनाहलोली सो म्हणटरी ओके अशें करून हांव ओके आहलो अकस्मात तेगेली होकली मानसा इतली जाली की आमकां ताका राती कडेन एमर्जन्सी घेवन वचों पडलें सो एमर्जन्सी घेवन गेले म्हणटरी तो म्हणपा लागले ताका तितली मेजर ना म्हूण ती तूं कालपोल आनी न्युरोफीन आहा ती सिरप घाल म्हूण सो तें म्हाका कांय थिंगा हें करून नाहलें हिलिंटन घेवन गेलें तेन्ना हॉस्पिटलान सो हांव नॉर्मली ताका कितें जाता जाय एमर्जन्सी हांव थिंगा घेवन वयता ताका हिलिंटन वयता हॉस्पिटलान सो थिंगेन गेलें सो एमर्जन्सी घेवन गेलें जाल्यार ते म्हणपा लागले ताका तितली हें जायना म्हणपा लागलें सो ओके आहा सो म्हाका हांवें सांगलें ताका इनेलर मात म्हूण सांगलें ताका हांव तो इनेलर मार म्हणपा लागलो ते ब्लू कलर इनेलर आहा चोय तो सो ओके तो मान म्हणटू बेटर जातालो पूण होकली थांबनाहली थांबना म्हणटा आमी दोतोराक हिंगसोन एमर्जन्सीसून येयली मागीर तो म्हणजे हांवें अशें कोन्न वखद कोन्न मातशें सुमरा जालो सुमरा जातपूसान जालो वॉल्टा बोन्ना म्हणल्यार सेम ताकाय बीन तशी जाली थंडी जोर येवना बट अशें करून थंडी आनी होकली मारपा लागली मोदें अशें करून जेवण अशें करून जेवपा उणें करपा लागलो कित्याक हायना बीन जालो अशें करून हातां ओकार येता म्हणपा लागलो हें करपा लागलो कांय हायना जालो सो आमकां कितें दिसलें लायक थंडेन बीन अशें करून रूच येवन ना न्हू तशें करून जाला आसतो बीन म्हूण सो तेका लागून कांय हायना काय म्हूण सो मागीर ताका डॉक्टराक गेलो एपॉयंटमेंट आहलोलो सो तो दोतोरा थिंग गेलो सो चॅकअपा ताका उत्तर न्हू म्हयन्या अशें करून उरताय न्हू सो ताका गेलो आनी ताणें सांगलें आपणें अशें जाता म्हूण सो मागीर ते म्हणपा लागले सिमटम्स सो लास्ट हें जालें म्हणटरी जेन्ना तेगेली आतां तेगेली किडनी 10% लो आहा सो तितली जाल म्हणटरी ते सिमटम्स जाताय म्हणजे ओकार येवपाचे जेवणा रूच उरना जीव टायर्डनेस जाता अशें करून सो मागीर तो म्हणटा दोतोरागेर सावन येयलो आनी मागीर विचारलें कितें जालें काय म्हूण मागीर तो अशें सांगपा लागलो सो मागीर थोंडायी मेन म्हणल्यार जेन्ना तो आतां थोंडायी गेले जाल्यार ताका पोटान दुखतालें सो पोटान दुखता म्हणटरी आमकां तें कळोन आसलोलें सो कितें जाता काय बीन म्हूण
सो तें पोटान दुखता म्हूण हिंग तेणें GP अपॉयंटमेंट घेयलें आनी तेणें सांगलें अशें अशें प्रॉब्लम जाता म्हूण. मागीर तें तेका टॅबलेट दिल्यो आनी म्हणटू 7 दिसां कोर्स तो कंप्लीट कर म्हूण. सो तो म्हणटू येयलो आनी तेणें म्हाका सांगलें अशें म्हणटरी सांगतरी म्हाका मातशें स्ट्रेस जालें लायक म्हणजे 10% उरप म्हणल्यार आनी 8% जाल म्हणटरी म्हणपा लागलें डायलिसीस स्टार्ट करपा पडटो म्हूण. सो हांव मातशें शॉक जालें की लायक इतली फास्ट तेगे किडनी हें देंवताय म्हूण. सो मूड ना जालो कितें करपाचो आनी व्हिडिओ बीन करूंक गेल जाल्यार तो बेजारपा लागलो सामको वॉल्टर बेजार जावपा लागलो सारको कोण नाका आपणे व्हिडिओ घेयनाका सारकें अशें कोन्न बोर जायनाय तशें कोन्न जावपा लागलो सारको. मागीर म्हगेलोय बीन मूड अशें कोन्न हें जायना जालो लायक अशें कोन्न तो कितें खायना आनी कितें अशें कोन्न तेका अशें कोन्न प्रॉब्लम जाता तेंचो म्हाका सामकें लायक हें जावपा लागलें. सो मागीर तेका ते दोतोरागेर गेले तेन्ना तेका आनी कितें तरी दिलें तेमी. सो तें म्हणपा लागलें तें चालू कर म्हूण. सो मागीर म्हणटू जालें सगलें तें बीन जालें आनी डिसेंबरा आमी मागीर हांवें म्हणलें डिसेंबरा 1 तारखेर आमी डेकोरेशन स्टार्ट करुया म्हूण. सो डेकोरेशन स्टार्ट करपा सगलें व्हिडिओ बीन हें करपा लागलो बेजारपा लागलो. व्हिडिओ कर रे म्हणलें हें कोत्तें कितें डेकोरेशन ना म्हणपा लागलो आपणा मूड ना म्हणपा लागलो. मागीर तें टेस्ट म्हणटरी म्हाकाय बीन लायक अशें कोन्न हें जावपा लागलें की आसूं एकाय बीन मूड ना कित्याक फोर्स करपा जाय अशें बीन म्हूण हांवें बीन हें करूं ना. तें म्हणलें ब्रेक जाल्यार ब्रेक घेया म्हूण अशें म्हणलें आनी मागीर व्हिडिओ करूं ना. डेकोरेशन बीन कोन्न जालें म्हणटरी थोड्या दिसांनी स्कायलना केन्ना पोत्तून थोंडी चाडवली. सेम प्रॉब्लम जावपा लागलो तेका थोंडी नाक व्हांवपा लागलें. पयलीं म्हणपा लागलो आपणा कान दुखताय म्हणपा लागलो. म्हाका दिसलें कानाक कांजूल बीन जालाय गाय बीन म्हूण तेजेन कान दुखताय काय म्हण हांवें चॅक केलें बेश्टें मोबायलार टॉर्च घायलो आनी चॅक केलें कांय नासलो बट मातशें अशें करून दोनी कानार रेड जालो आहलेलें. आतां चड कोत जाल्यार मागीर कान दुखता म्हणटा जाल्यार हांव मागीर तेका घेवन दोतोरागेर वचपा आहलोलें. सो GP अपॉयंटमेंट घेवपा आहलोलें. सो म्हणटोच तें जाता म्हणल्यार नाक व्हांवपा लागलें थोंडी जाली. सो तो काना हात लावपा दिनासलो न्हू. सो हांवें म्हणलें थंडेन गोडेक कान हें जालाय गाय म्हूण आनी त्या दिसांनी हेजे न्यूजाचेर दाखयतालें वायरल इन्फेक्शन हें जाता म्हूण. सो भुरग्यां मातशें तुमी सांबाळाय म्हूण. सो म्हाका दिसलें तो वायरल आसतो म्हूण. मागीर म्हणटू अशें करून हांव तेका वखद घालतालें कालपोल घालतालें. अकस्मात मागीर तेका वय फ्रायडे तेका हें केलो. फ्रायडे तेका एमर्जन्सी वयलोलो. सो तेम सांगलें तेका कांय ना म्हूण तेशें कोन्न मेजर. सो 2 विकांनी पोतून सेम तेका प्रॉब्लम जावपा लागलें. थोंडी जाली कान दुखपा लागलें. मागीर अकस्मात तेका पोतून फ्रायडे तेका हें जालें कितें जालें थोंडी चड जावपा अशी होकली मारपा लागली. होकली मारता आनी मुको तो हो इनेलर नासलोलो हो पंप नासलोलो हें नासलोलो तेगेलो. सो नासलो म्हणटरी म्हाका तेका हें करूं कित्याक हो मारल्यान मातशें तेका मातशें हें जाता तो सेटल जाता मातशें तेगे जिवा बरें दिसता. सो काडलें आनी हांवें म्हणलें वॉल्टर म्हणलें म्हणजे फ्रायडे म्हाका दीस हें केलो चोया म्हणलें निवडोत गाय म्हूण. सॅटरडे गेलें. सॅटरडे आमी काडलें आनी बाजरांक गेलीं क्वॉलिटी फुडां गेलीं. क्वॉलिटी फुडांसून येता म्हणल्यार हो सामको अशें कोन्न हें जावपा लागलो. आतां म्हणलें वॉल्टर म्हणलें बाबागे तो चड जाता जाल्यार म्हणलें तेका आमी घेवन या रातीन म्हणटू घेवन गेल्यार चड जालें जाल्यार घेवन गेले जाल्यार म्हणलें बाबाली न्हीद पिड्यार जाता वॉल्स्टराली आमगेली न्हीद पिड्यार जाता चोया म्हणलें तेगे तेका घे आनी या म्हणलें जे आनी बीन. सो आमी अशें करून हें केलें लायक अशें करून. सो आमी काडलें आनी जेयलीं बियलीं रोजार बीन तेच बीन केलो आनी तेका आमी घेवन गेलीं हॉस्पिटलान जस्ट चॅक करपा पोतून तो सगलें बरें आहा कित्याक तेगे ब्रिथींग ना अशें करून हें जातालें आनी मुको ना हो पंप नासलोलो. सो मारल्यार मातशें बऱ्या पडटा न्हू म्हाका. सो हो मुको साप नासलोलो. सो काडलें आनी आमी तेका GP घेवन हिंगा एमर्जन्सी घेवन गेलें पोतून हेलिंग्टन. सो थिंगसान गेले म्हणटरी तेम चॅक केलें तें म्हणपा लागलें तेम चॅक करतरी तेका तेगेलें ब्रिथींग साम फास्ट जावपा लागलें. सो तेमी आनी वोगोत केलें ना तेका डायरेक्ट तेमी चिल्ड्रना हें भुरग्यां हें आहा न्हू तेश धाडलें तेमी. सो तेम थिंग चॅक केलें आनी तेमी सांगलें थिंगा भायल्यान फर्स्ट वेटींग हितू एरिया चॅक कोत्ताय न्हू. सो तेमी सांगलें तेगे ब्रिथींग देंवता म्हूण. सो तेमी
तेका बेगीन फास्ट वचोन म्हाका बसोन लेगीन पडना. सो तेमी चॅक केलें जाल्यार तेगेलें तें पल्पिटेशन आहाय तें सारकें हाय वचपा लागलें सारकें. तेमी चॅक केलें सो तेमी बेगीन म्हाका तेका हें दिलो पंप मारलो. सो ब्लू सो ब्लू मारलो म्हणटोरी मातशें चोया म्हणपा लागलें. सो ऑब्जर्वेशना दवरलें तेका तशेंच आनी चॅक करपा लागलें तेका. सो तेगेलें निवडोल ना पोत्तून येयलें आनी ते 4 वरांनी पोत्तून मारलें. सो पोत्तून चॅक केलें जाल्यार तेगे निवडोंकू ना. ते म्हणपा लागलें 4 वरांना तेगे निवडोल ना न्हू. सो पोत्तून आमी आनी 2 वरान मारतो म्हूण. सो ते दोबोसा 2 वरान मारचे न्हू पयलें न्हू स्कायलान न्हिदलो. सो न्हिदलो म्हणटोरी तेका तेगे न्हिदतोरी तेगे हें ऑक्सिजन लेवल देंवपा लागलें. सो आनी तेमी सांगलोलें तेका मॉनिटरायज हेजेर हें दवरलो आहलोलें तेगे हेजेर घाल. सो ते चॅक कोत्ताले. सो तेगेलो फर्स्ट आहलोलो जेन्ना तेका लायले ते दोना न्हिदचे पयलीं आहलो तेगेलो 95 मागीर 94 92 अशें कोन्न हें जातालो. तेमी सांगलोलें 90 जालो म्हणटोरी म्हणजे ते चॅक करूं येनाय जाल्यार 90 जालो म्हणटोरी सांग म्हूण. सो अप एंड डावन जावपा लागलें 91 92 अशें कोन्न अप एंड डावन जाता. तेका तेन्ना मातशें दोळ लागलो. हांवें म्हळ्यार तो काल म्हणजे न्हिदोंकू ना आयज दिसभर न्हिदोना कांय हायलो ना आनी कितें हावूंकू बीन गेलो ना तो पयलीं. पूण एटलिस्ट उदक पितालो च्या पितालो कांय हाय नाहलोलो अशें म्हणलें. आनी तेका सांगलें दोतोरा तेगेल्या आनी तेन्ना तेका सावन दोळ लागलो. न्हिदता तेका तेगेलें ऑक्सिजन लेवल सामकें देंवलें म्हणजे 90 आहलो ते 89 जालें 87 86 मागीर 85 जालें. तेमी बेगीन ती येयली आनी तेका तें हें लायलें ऑक्सिजन मास्क लायलें नाका जें म्हाका लायलो न्हू तेशें कोन्न तेका लायपा लागलें. आनी तो सामको सांवार घालता आय डोंट वॉन्ट म्हूण. मागीर तेका सांगलें मामा लायलो न्हू तेणें म्हाका चोयलो न्हू लायला तें. सो तेशें कोन्न लायताय म्हूण सांगलें. पूण पेनींग म्हणपा लागलो तेका तें सारकी हें जाता दिसता खबर ना कितें जाता तें तेगे तेन्ना जिवा. सो पेनींग म्हणपा लागलो केसो लावून दिनाहलो. हांवें म्हळें न्हीद मागीर म्हाका 1 मिनट म्हूण तूं सोडनाहलोलो. सो तेमी मागीर तो लायन आमकां आख्खें रातभर ते ऑब्जर्वेशनान दवरलें मॉनिटरायज कोन्न दवरलें तेका तेगेलें केशें जाता तें. सो तो न्हिदों वयता तशें तेगे ऑक्सिजन लेवल सामकें देंवतालें. मागीर तेमी रातभर दवरलें आनी सकाळ फुडें 6:30 6:30 ते येयल्यान सांगपा लागलें आतां आमी बेश्टें काण चोया म्हूण. सो तो बेटर फील जाता काय लावपा पडटा तें. सो तेगे तो नाकांतले तो हें काडलो. सो हांव तो हिंग व्हिडिओ घालतां तुमचो हें. सो हिंग तुमकां हांव तो व्हिडिओ शेअर कोत्तां. तेगे ते नाका ऑक्सिजन लायलो तो. सो तो काडलो आनी मागीर ना तेका चॅक केलें. सो तो न्हिदलो मातशें. तेका म्हणपा लागलें न्हिदोय लायक न्हिदतोरी तेगे ऑक्सिजन लेवल देंवता न्हू चोया म्हूण न्हिदोयन म्हूण. सो हांवें तेका न्हिदयलें. सो न्हिदतोरी मातशें तो ओके आहलो. सो देंवलो ना तेगेलें तितलें अशें कोन्न देंवपा जाय तितलें. मागीर तेमी पोत्तून तेका हो पंप मारलो. सो हेजेर मातशें रिलॅक्स अशें. मागीर तेमी सांगलें लायक तेगे ओके आहा अशें म्हूण. सो आमी मागीर संडे मागीर इवनींग अशें आमी 4 या 4:30 अशें तेमी आमकां डिस्चार्ज केलें. सो तो बरो आहा म्हूण. बट तेमी सांगलें हो पंप तेका मारीत राव म्हणजे तेन्ना तेका तें हें जाता तेदोन मार म्हूण स्टॉप कोन्न नाका म्हूण. सो तेजेन मातशें तेका रिलॅक्स फील जाता म्हूण. आनी विदीन 3 दिसांनी या 4 दिसांनी तेगे तो निवडोना जाल्यार जीपी कॉन्टेक्ट कर आनी तेका चोडूय जाता तितून हें कोत्ता जाल्यार पोत्तून एमर्जन्सी घेवन यो म्हूण सांगलें. सो मागीर म्हणटून तेका येयलें 1 वीक अशें हांवें तेका चोयलें. सो बरो आहलो अशें कोन्न हें जालें ना. बट अशें कोन्न क्लियर जालें नासलें. बट हांव तेका हो हे दोनी हें मारी तेका हो पंप मारतालो. मागीर जीपी सोन म्हाका मागीर 1 विकान तेका कॉल येयलें. सो म्हाका तेमी विचारलें कितें जालें काज हांवें म्हळ्यार तो चलता धांवता बीन जाल्यार म्हूण तेका रोज मारता उलयल्यार तेका रोज मारता म्हूण सांगलें. सो तेका जायना म्हणलें इतलें तो हें जालो. तो ती म्हणपा लागलें तो वीक जालो आहा. आनी सेकेंड थींग म्हणल्यार हांवें तो कांय हायना आतां पयलींच्या भाशेन कितें दिलें जाल्यार हातालो तशें करून हायना म्हूण सांगलें. पयलीं म्हणल्यार कितें पिवपा सोदतालें तेंय बीन पिवपा सोदना. सो दूद पयलीं पितालो तोय बीन आतां तेणें थोडे केला अशें म्हण हांवें सांगलें. सो हो पंप आहा तो म्हणपा लायट म्हणपा लागलो. सो आपूण म्हणपा लागलो ब्रावन कलर पंप दिता म्हूण. सो तो मार म्हूण तेका. सो आतां तेमी तेका जीपी सोन हें केलो आहा. सो हो सेम म्हाका दिलें तेशें कोन्न बट म्हगे डिफरंट आहा. सो हो तेका ब्रावन पंप दिलोचो आतां. सो चोड तेका तेगेली ब्रिथींग फास्ट बीन जाता जाल्यार सो हो मारपाचो. आनी आतां म्हाका खंय वयता जाल्यार हे दोनी कॅरी करपा जाय तेगेले आतां. सो हेसो जाल्यार आमकां
नोव्हेंबर सोन ते डिसेंबर म्हणल्यार आहलो आमी बंद ना. आनी तो काल व्हिडिओ गायलो तो लास्ट नोव्हेंबराचो 28 तारखेर काडलो तो. आनी तेजेर बीन जायत जाणांनी कमेंट केलें कित्याक तूं व्हिडिओ कोन्ना, कितें जालें, केशें आहा तुगे घोवागे हेल्थ बीन म्हूण. थँक्यू तुम सगल्या, तुमी आमचे पासत अशें करून हुस्केताय म्हूण थँक्यू. आनी आमी च्या पिना मातशें बसलो आहलोली कित्याक टायम जावचो आहलो न्हू, कित्याक तेंकां केस कातून हाडलो माथ्यार न्हावयलो न्हू बेगीनच. सो हांव मातशें बसलोलें ते दोबुसा देराचें मारलें. चल जाल्यार वॉल्टो येयलो कामासून. मागीर कितें जालें काय म्हूण सो जिवा बरें ना जावन येयलो म्हणपा लागलो. तुमकां म्हणलो न्हय तेका थोंडाय बीन तेगे पोटान दुखता म्हणून. सो तेगे पोटान दुखपा लागलें आनी तो येयलो मागीर. सो हांवें येयलो तो आजो एक बसून आहा न्हांवोन बीन मेळयता तुमकां. सकाळ मेळटा म्हणून तुमकां अशें आतां रोकडो येयलो व्हिडिओ करपा लागून. ओके सो मातशें बंद जालो थोंडाय चड आनी थोंडाय पडल्यार म्हाका मागीर पोटान दुखता लेफ्ट सायडीन. सो काम करपा जायना मागीर कित्याक हांव भायल्यान फोकलिफ्ट चलयता. सो आमकां जायना म्हूण सांगलें मागीर आनी हांव वयता म्हूण सांगलें तेंकां. रावनूय कांय फायदो ना थिंगा. सो इतल्यान येयलो हांव 5 सो हांव येयलो ट्रॅफीक आहली 5 जायन काबार केलो न्ही. सो ट्रॅफीक आहली फ्लॉसीन सांगलां आसतना तुमकां व्हिडिओ कित्याक जायना आहलो ती. सो सांगलां आसतलें स्कायलान बंद आहलो हांवूय बंद ना जालो. तो कार बी येता लायक ब्रश बी करता तेन्ना कार येयल्ल्या भशेन ताजे तेन्ना कार येयल्ल्या भशेन जेवण बी नाका दिसता म्हाका. सो आतां तितली बरें दिसना अशें जिवाक. सो लो फील कोता. सो जेवणा बी मातशें आहलो आहा. सो करमल बी केलें तेणें मागीर पयर काल काय पयर गो पयर केन्ना केलाय करमलान दोश केला. दोश मोव जालो तेगेली. दोश फस्ट टायम केलो तेणें. सो दोश मोव जालो आहा आनी नेवरी केलाय. सो कांय केलो ना आहलें पयरू केला. मागीर गोठ बी रेडी केलो हांवें काल पयर तोवूय केलो. दाखयलो आसा तेणें तुमचो वयलें रेडी केलें तें. ओके आनी हय तुमी बी आतां बरीं करून रावाय सेफ रावाय कित्याक आतां क्रिसमस पार्टी जाता न्यू इयर पार्टी जातली. कित्याक आतां वायरल इन्फेक्शन चलता दिसता कित्याक बाबा तेंच लागलेलें इन्फेक्शन कितें जाल्लें तेका. सो तुमी बी पार्टी करता तेन्ना बी केअरफूल लायक तुमगे केअर घेयाय गेट टुगेदर जाता तेन्ना. ओके आनी थँक्यू तुमकां सगळीं तुमी म्हजे पासत मागताय मो आनी तुमी म्हाका प्रेयर्जां दिताय मो सदां जायत जाण. आनी जायत जाण खबरूय घेताय मुगेली आनी आमी तेंचे पासत मागताय. आनी एक म्हणल्यार तेणी हें हाडलें म्हाका वॉर्म उरपा लागून जॅकेट हाडली. सो दाखयता तुमकां. ओके जॅकेटां हाडलो तेणें म्हाका. जॅकेट शिनाचेर ऑर्डर केल्ली. सो हेत बटन आहा तेका हिंगा आनी रेड म्हणल्यार लायक गरम जाता. मागीर वायट पेटा मातशें लायट मागीर मिडियम ब्लू आहा ती. ओके सो हेंचे भितरल्यान अशें करून आहा. सो हें आहा हिंगा गरम जावपाचें हिंगा मागीर मदें मदें पॅचीस अशे. आनी पावर बँक आहा तेका. पावर बँक सेपरेट घेवपा पडटा. पावर बँक हांवें एमेझॉनाचेर ऑर्डर केल्लो. सो चोय पावर बँक तेका भितर चेन आहा तितून घालून दवरपाचो. बट तो तितलो आजून बऱ्या पडना म्हाका. पूण भायल्यान थोंडाय चड आसता. घान वयता पूण तरी पासून म्हाका दिसता थोंडाय खाता आनी पोटान दुखता. ताका लागून मागीर जायना बेगीन येवपा पडटा. आनी स्कायलाना केंस मारून हाडलाय तेणें आयज. आनी स्कायलान बरें दिसता चोवपा. ओके लास्ट टायम गोंयसून मारलो तेगेले चयलो न्हू तुमी तेन्ना रडटा खंय तो आनी तेन्ना रडवता सॉरी हांव आहलो बराबर. आनी याददाश वयता तेगेली. हय याददाश मातशी उरना म्हाका. एक फावटी उगडास उरना. याददाश मातशें कमजोर जालो आहा. गजनी जावपा वचोलो आहा दिसता मागीर ऑड्ड्यार बी बरोवपा पडटलें. कामां बी हांवें आवर्स लेस केलाय. सो पयलीं 40 आवर्स कोता आतां हांव 30 आवर्स कोता लायक कित्याक म्हगे पोटान दुखता मो. सो आतां 6 वर कोता. सो हांवें तेंकां सांगलें म्हाका मातशें लेस कोर तें जायना म्हजे कडेन. सो मातशें लो फील जाता न्हू सो तेका लागून. सो कामाचें मातसो म्हूण घेताय ती अशें करून सपोर्टीव अशें करून कितें जाता जाल्यार बी सांग म्हूण सांगताय. ओके
आणि तुम्ही आहे ना म्हजे पासून मागताय सो थँक्यू तुमकां जायत जाणां म्हजे पासून मागताय खबर घेताय ओके. लास्ट टायम किडनी ट्रान्सप्लांटा हें आसलो म्हाका अपॉयंटमेंट फर्स्ट अपॉयंटमेंट जालो म्हगेलो बट आजून लिस्टाची घायली ना. आतां जायत टेस्ट आहाय सो टेस्ट करून मागीर सगळे रिजल्ट बरे येवपा जाय सो तेच्या फाटल्यान मागीर ती लिस्टाची घालता म्हाका ओके. आनी मागीर तें आ जाल्यार मागीर सांगता तुमकां मागीर. आनी ते नावले हांव उरलो आहा न्हांवपाचें मागीर करपा जाय तेच आनी मागीर चोवपाचें हाल तिके जिवा बरें आहा जाल्यार वयता तो कामा ना जाल्यार वचपाना. आनी होप तुमकां हो म्हगे विडियो लायक जातलो आनी तुमकां तो लायक जाता प्लीज लायक कराय शेअर कराय आनी सबस्क्रायब करपा विसरो नाका. टील देन टेक केअर बाय बाय सी इन माय नेक्स्ट विडियो. मोग आसती.